आमचे डॅडी वचप सगळे वचप डॅडीगे पांय सगळे मानायचे पांय त्रास जाताले कुसपा लागले हें जावप 1989 हय 89 आमी कलेक्टर लेटर आहा म्हाका सगळे जावप केन्ना जेन्ना आमची शेतां पाड पडलीं मागीर एन्क्रोचमेंट जावपाक लागलो पयलीं आमी शेतकार आमी तांकां जाग करताले कितें बांद गेल्यार आडयताले बांद नाका आमी शेतकार थिंगा रोवपा येनाय कांय येनाय तें पाड पडलें मागीर आनी मागीर एन्क्रोचमेंट चालू जालो एन्क्रोचमेंट आमी आवडना गोवोरमेंटान चोवपा जाय न्ही तें एन्क्रोचमेंट कितें करता दाजीन चोवपा जाय दाजी गोवोरमेंटा MLA हिंगा वास्को तो पण 2 वर्सां जाली दाजीची 2 वर्सां जावं कितें जावं पूण ते कंटिन्यू प्रोसेस न्ही गोवोरमेंटाचो शेतकार वचून मेवले तो म्हणटा शेतकार कोण मेवना आमी मेवल्ले तो कितें सांग तेगे उतर कितें म्हणटा हांव ते घराक एक फावटी गेल्लो उलयलो तूं आतां हांव BJP म्हणटा तुका सांगता थंयसर दाजी उलयलो दाजी आमी केन्ना लागीं दवरना सांगता की आमी सगळे शेतकार रेडी आहाय शेत रोवपा हांव मुगे शेत हांव रोयतलो कित्याक कितलो एरिया तुमचो 4000 4000 आहा ना अंकला तेंचोय आहा पूण हांव मुगेलो डॅडीचो रुगार शेतां तें हांव रोवन दाखयतां आनी हांव 4 म्हयने 5 म्हयने रोयतलोच म्हाका रोवपाक म्हाका हें उमेद कित्याक आमगे गोरवां आहले म्हाका सगळें मागीर 2010 हांवें सगळें इकलें पॉलिटिक्स ना हांव म्हणटा दाजीक सांगता म्हजो कलीग तो MLA हांव सांगता आमी पॉलिटिक्स नाका तूं आतां काल सांगता पॉलिटिक्स न्ही दाजी सांगूंक सोदता की आमची खूब शेतां आनी हांव कोण 3rd सपोर्ट करता तेच न्ही तें थोडे दीस पयलीं जेन्ना हांव पळयतालो तूं एक आमदारा कडेन पयस जालो म्हणल्यार संकल्पा मोंडकर आतां वास्कोचे पयस जालो अशें दिसता म्हणल्यार हे हितून तूं रायट आसा की रॉंग आसा तुका कितें दिसता आनी तूं आतां मिलिंद साहेबाचें नांव घेतलां अशें हितून आहा की तूं हें जें करपाक सोदता पळय ह्या दिसांनी हे वेटलँड इशू कोणाक फायदो जावपाक जाय की तुकाच एक्चुली शेतकाराक फायदो करपाक जाय हॅलो एंड वेलकम टू गोवा न्यूज नाव फ्रेंड्स गेले 2 वीक एक इशू चर्चान आसा पूण गेले 2 दीस चड हे इशू चड म्हाका दिसता मिडियान हायलायट जायत आसा इशू आसा मायमोळेम लेक तुमकां आमी दोनी बाजू दाखयल्ले जेन्ना कॅप्टन विरियाटो अलॉंग विथ सर्टन ओनर्स ते मेळ्ळे तेंच्यांनी कितें उलयलें वी हॅव शोन यू दॅट इवन वॉट वी शोड यू वॉज दी रिएक्शन ऑफ वास्को MLA दाजीबाब सालकर हू categorically mentioned many points and many he literally slammed Captain Viriato as well as the former MMC chairperson Leo Rodriguez तेंचे कलीग पण सद्या परिस्थिती पॉलिटिकल गरमगरी इतले वाडलेलो आसा इशू फक्त मायमोळेम लेक आनी हो तुमी जे म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता लोक म्हणटात धाकटेटले ह्या सायडीन आनी ते म्हाजे ऑपोजीट सायड आसा that is Maimoleum Lake. As per what somebody just informed me, this is already a water body पण तुम्ही जे green portion पळोवंक शकता that whole area was once upon a time field. तशेंच opposite side तेही तुमकां दाखयतले that was also field. आनी हे field lake हितून जो कॉन्ट्रोवर्सी आसा पॉलिटिसायजेशन जाल्लेलो आसा तो खूब मोठ्या प्रमाणान जाल्लेलो आसा बिकॉज नाव people are taking it personal. I have received so many calls after we started showing this whole episodes on reaction and action. खूबशे action also behind the scenes चालू आसा पण हे जो इशू फुल जेन्ना तयार जालो तो एक मनशा खातीर तयार जालो तो आसा लिओ बाब रॉड्रिगीस who took this issue personally आनी तो ठामपणेन रावलो की म्हाजे फील्ड आसा बींग अ ओनर आय वॉन्ट टू फायट इट आउट एलिगेशन तेजेर खूब आहा तेही सगळे प्रश्न आसतले पण कित्या खातीर हे इतले ठामपणान रावलेलो आसा तोय एक मुद्दो आसा सो म्हाकाय दिसलें की एक लिओ बाब रॉड्रिगीस तेकाच विचारया की हे जे इशूचेर तो झगडटा बींग अ BJP पर्सन ही इज गोईंग ऑल आउट टू एन्श्योर दॅट जे फील्ड आसा ते तेका फील्डाक प्रोटेक्ट जावचे आनी ही ऑल्सो टोल्ड मी समथींग ऑफ द कॅमरा वीच ही वील बी टॉकिंग ऑन द कॅमरा अबाउट हीज फ्युचर प्लॅन्स सो एवरीथिंग इन दिस व्हिडिओ सो आय इन्वाइट लिओ बाब रॉड्रिगीस here on this platform because he today have become the center point of whole Maimoleum Lake issue. Thank you Leo Bab तू आलो आणि यू गेव अस टाइम. हे इशू तुम्हीच तयार सुरवातीक तुम्हीच फुडें घेवन गेल्ले न्ही.
तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा की तूं आमची एक कवरेज घेयली म्हण येता म्हण हांव सांगूं सोदतां की हो इश्यू म्हगेलो आमचो सगळो शेतकारांचो इश्यू म्हगेलो शेतकार हांव शेतकार ओनर एक्चुली म्हगे ओन शेत आहा हांवें कुमदादिको घेयलोलें आहा शेत पयलींसून आमी शेत रोयताले मागीर कुमदादिको आमी जजमेंट बी आहा म्हाका कडेन कुमदादीन आमी घेयलो शेत तें आनी तितून जाय जाण हाय 3 जाण आनी 3 जाण हाय शेतकार तेमी कुमदादिको शेत ओनर हाय ते आनी थोडे हितून 25 आमचे मायमळ लेक म्हूण सांगा तितून 25 शेतकार हाय सगळे शेतकार हाय तेंची नांवांय हाय म्हाका कडेन कॅन्टिनी ती सगळीं नांवांय हाय म्हाका कडेन सगळे शेतकार हाय 25 तितून सगळ्या 25 शेतकारांची नांवांय हाय टोटल 28 कितें हाय ते सगळे ना 30 सगळ्या शेतकारांचें नांव हाय हितून मुगेलें आहा लिओ रॉड्रिगीस सिरियल नंबर 18 पीटी शीट नंबर 121 चलता नंबर 43/7 गॅस्पर रॉड्रिगीस म्हजो अंकल जुजे रॉड्रिगीस म्हगे डॅडी एंड्रू रॉड्रिगीस अंकल आनी आयडा रॉड्रिगीस म्हजी आंटी तेंचोय आहा हिंगा प्लॉट हें शेत हाय आनी हांव सांगूंक सोदतां जेन्ना हें सगळें पयलींसून आमी हें शेत रोयताले जायते मुगे शेपाय मुगे पाय आनी हांव ल्हान आसतना येतालें हिंगा शेत रोवपाक डॅडी बारा नांग आमी गोरवां बी हाडटालीं आमी ते सायडीन मायमोडे सायडीन आमी येताले आनी आमी रोयताले शेतां मागीर ती मोदेंच रोयता वयता 1989 सगळीं शेतां नेवी येयली नेवी येतकूच नेवी वयर ती सगळी तेंचो सगळो स्वेज सगळो येवन शेतान येवपा लागलो स्वेज मागीर नेवीचे हेजे रेल्वेची एक सगळें कारण कितें रेल्वेचे जेन्ना मिटर गेज जालो तो ब्रॉड गेज जाली तेन्ना तो कलवट आसलो न्ही तो वयर येयलो आनी उदक वचपाचें येवपाचें इन आनी भायर वचपाचें बंद जालें उदक वचपाक बंद आनी हिंगा सगळें उदक भरोन उरलें आनी हिंगा सगळी घाण जावपा लागली आनी पयलीं शेत रोवप कशें आसलें सकयल मानाय घालप आमचे डॅडी वचप सगळें वचप डॅडीगे पांय सगळें मानायचे पांय त्रास जावपा लागले कुसपा लागले हें जावपा लागलें त्रास जावपा लागले तरी हय सगळें पॉल्युशना खातीर सगळें घाण आनी तेंकां रोवपा जाय जाल्यार त्रास जावपा लागले मागीर ते आमी रेल्वेकूय लेटर सॉरी आमी तेन्ना कलेक्टरा लेटर केलें कलेक्टर 1989 हय 89 आमी कलेक्टरा लेटर केलें आहा म्हाका कडेन सगळें तुका दाखयता 89 लेटर केलें आमी सगळे एका कलेक्टराक म्युनिसिपालिटीकूय केलें आनी वयल्यान आमकां आमी कॉम्पन्सेटेड मागलें की आमची शेत पेड्यार जाली आमकां तेजें शेत आमचे लेटर ती शेत पेड्यार जाली न्ही ती आमकां तेजें कॉम्पन्सेट कर ती आमकां कलेक्टरान तेन्ना मामलादारान तेन्ना कॉम्पन्सेटूय केलां आहा सगळें आमी करिता लेटर करिता सगळें करिता एक दीस सडनली आमचे मागीर आमी हे कडेन इवन तेन्ना सायमन डिसोजा आहलोलो एक्स स्पिकर तो आहलो ते कडेन आमी आमचे शेतकार सगळे मागणी घेवन वयताले तें सांगलें जायनासलें रेल्वे तूं कोणा आयकना तूं जाणा एम एल ए कोणा आसूं तें कोणा आयकना ती रेल्वे आयकनासली मागीर हे कडेन आमी गेले विल्फ्रेड मिस्किता ते कडेन गेले ते कडेन हेल्प आमकां करपा जालें ना ते तशें पाड पडलें मागीर आमी कितें केलें रोवपाचें बंद केलें जालें हें बंद केलें तें आतां काल हांव एम एल ए उलयलां एक 10 वर्सां जालीं हें कितें कितें सांगलें 10 वर्सां जालीं की हें रोयनासलें ती पाड पडलें आनी मागीर आतां तें वेटलँडान टेकोर जाता तें जायना 10 वर्स पाड कित्याक पडलें 20 वर्सां 10 वर्स पाड कित्याक पडलें तें कारण आहा गव्हर्मेंट बॉडीज रिस्पॉन्सिबल आहा तेका रेल्वे रिस्पॉन्सिबल नेवीची स्वेज येता आमी लेटर बी केलोलें आहा न्ही आमी शेतां आमकां रोवपा जाय आमकां शेतां आमची पाड धरून आमकां करपा नाका पाड धरून दवरपा नाका आमकां शेत रोवपा जाय आमकां तुमचो सपोर्ट जावो आमकां सपोर्ट आसल्यार शेत रोयतलो न्ही आमी शेत आतां रेल्वे कडेन रेल्वे फॉर इन्स्टन्स रेल्वेक आमी लेटर पासून केलो हांवें रिजंटली 1 वर्स पासून पयलीं आमी लेटर केलो हांवें आमकां खंय आयकताय ते आयकनाय रेल्वे खंय आयकता आयकना तें आमकां तुमी हेल्प करपाचो हेल्प करता सुवातेर तुमी आतां वेटलँड करूंक सोदताय ऑलरेडी येवदान वेटलँड एक हा सुमार हे सायडीन 2 लाख कोणी सांगलें तुमकां की ते सायडीन ऑलरेडी वेटलँड आसा तुमचे डॉक्युमेंट आहा पीडीए प्लान आहा ओके रिजंटली प्लान आहा पीडीएचो ओके रिजंटली प्लान आहा तेजे हें सुमार 2 लाख येवदान वेटलँड आहा आनी येवदान हें आमचें शेत आहा तें 70,000 स्क्वेअर मिटर आहा हें शेत ओके आनी तुका समज वेटलँड करपा जाय तुका समज ते एका वेटलँड ऑथॉरिटी वेटलँड करपाक तुका दाखोवपा जाय हें आमचे थोडे आहा हें तुज्या सायडीन तें दाखोवपा जाता तुका हे दोळ वेटलँड कित्याक करपा जाय मातसो हे दोळ वेटलँड खंय आख्खे गोंयान आख्खे
मस्त आख्या हिंदी आसपाना दिसना हय आं हय खंय नासतलें हुंय आसपाना म्हाका दिसना 2,70,000 वेटलँड म्हाका दिसना हुंय आसतलें अशें म्हूण आनी हांव सांगता वेटलँड ऑथॉरिटीका सांगूंक सोदता 2010 कितें येयलो ही तेमी सर्वे केलो न्ही तेन्ना हांव वास्कोन हुंयची वेटलँड सर्वे केल्ली ती म्हाका कळपा जाय न्ही तें म्हाका कळपा जाय आतां 2010 नॅशनल वेटलँड ऑथॉरिटी येयल्ली त्यांनी ही आयडेंटिफाय केल्ली प्लेस ती हुंयची आहा ती तुमी फायंड आउट वास्कोन हुंयची वेटलँड फायंड आउट करपा ती म्हाका ती थोडी प्लेसीस हाय हुंय फायंड आउट केल्ल्यो वेटलँड ती कित्याक करना तुका शेतां कित्याक जाय करपाक वेटलँड गरज ना शेतां वेटलँड करपाक गरज ना एक प्रश्न म्हाज्या मनान आसा लिओ बाप जेन्ना आमी वेटलँड चड उलयता इतले दीस जाले आमी आयकता वेटलँड पूण तो जेन्ना तो शेत लोक आसलेले लोकां कडेन तुमी म्हणटा 30 ऑड फार्मर्स जी आसा ओनर्स आसा तेजे भितर कोण रोयना कांय ना जाल्यार एन्करेजमेंटाचो एक भंय आसता न्ही जे काल आमदार बाबान दाखयल्ले एन्करेजमेंट म्हणलें आनी रोयना एक हें तुका हांव सांगता पद सांगूंक सोदता की रोयपाक कारण आहा न्ही ताका गव्हर्मेंट रिस्पॉन्सिबल आहा रेल्वे रिस्पॉन्सिबल पयलीं हिंगसर ते रेल्वेन कितें केलां तूं आतां मुद्दम तें आतां तेमी आनीक वाडयला गिरेज आनीक तें वाडयला रेल्वेन डबल ट्रॅक जालो तेन्ना तें सगळें कलवट आतां आनी ल्हान दिसता म्हाका चोवपाक गेलो काल चोवपाक गेल्यार आनी ल्हान दिसता कितें पयलीं मोठो कलवट हय आतां आनी ल्हान दिसता आनी हांव आजून तें बंद आहा उदक आजून ब्लॉक आहा वचना तें क्लीन केलें जाता आनी तो म्हणटा एन्करेजमेंट सांगता एन्करेजमेंट जावप केन्ना जेन्ना आमची शेतां पाड पडलीं मागीर एन्करेजमेंट जावपाक लागलो पयलीं आमी शेतकार आमी तांकां जाग करताले कितें बांद गेल्यार आडयताले बांद नाका आमी शेतकार थिंगा रोवपा येनाय कांय येनाय तें पाड पडलें मागीर आनी मागीर एन्करेजमेंट चालू जालो एन्करेजमेंट आमी आवडना गोवोरमेंटान चोवपा जाय न्ही तें एन्करेजमेंट कितें करता दाजीन चोवपा जाय दाजी गोवोरमेंटा MLA हिंगा वास्कोचो पण 2 वर्सां जालीं दाजीची 2 वर्सां जावं कितें जावं पूण तें कंटिन्यू प्रोसेस न्ही गोवोरमेंटाचो कोण पयलीं MLA मागीर येयलो सगळें कंटिन्यूस प्रोसेस तो 2 वर्सां हांव चेअरपर्सन जालो तो कंटिन्यू प्रोसेस आनी तो सांगता हांव चेअरपर्सन आसतना हांवें कांय आवाज केलो ना हांवें म्हाका कडेन वचून लेटर हांवें दाजीक लेटर केल्लें आमी शेतकारांनी केन्ना जालें तो म्हणटा 1 वर्स जालें आपले कोण येयलो ना जाल्यार 8 म्हयने जाले आमी लेटर केल्लें आमी शेतकार वचून मेवले तो म्हणटा शेतकार कोण मेवना आमी मेवल्ले तो कितें सांगता तेगे उतर कितें म्हणटा हांव ते घराक एक फावटी गेल्लो हांव कॉन्सिलर जायन कॉन्सिलर तेगे घराक गेलो शेतकार म्हूण सांगपा ताका तो शेतकार ना म्हणटा न्ही हांव गेलो ते घरा कडेन वयर म्हाका बसयलो आनी सांगपाक लागलो 1 वर्स जालें का हय 1 वर्स जालें ताका मागीर हांव गेल्लो तेन्ना सांगलें ताका दाजी सर सायबा म्हळें तूं आतां वेटलँड करूंक सोदता थिंगा शेतकार आहाय तितूंतलो हांव एक शेतकार आनी शेताचो ओनर हांव अशें न्ही की म्हाका कोमजादी टेनंट न्ही हांव ओनर आनी हांवें सांगलें ताका म्हगेली शेत आहाय लियो म्हणपा लागलो शेतकार कोण ना रे म्हणपा लागलो 50 वर्सां जालीं शेत कोण रोयना आमी 50 वर्सां जालीं आमी 50 वर्सां जावपा न्ही जाल्यार एक 28-29 1975 टू 97 ती बंद जाली रोवपाची 97 म्हणल्यार 97-95 ऑलमोस्ट 38 न्ही ओके लेस देन 30 इयर्स दवर तूं शेत रोयलें नाय पाड पडलें एक लागून रेल्वे लागून आनी नेवी स्वेजा लागून आनी मागीर हांवें ताका सांगलें शेतकार नाय शेतकार आहाय दाजी तशें सांगनाका हांव हाडून शेतकाराक हांवें जालें हाडून लागलो आनी ताका 8 दीस टायमिंगां शेतकार घेवन गेलो सुमार 20 जाण एकठांय गेले तेणी घरा वचून बसलो शेतकाराच्या तो कोण उलयतालो चेअरपर्सन गिरीश तो घरा वचून बसून शेतकारां हें करता शेतकाराक घरा वचून बसून पडलें म्हाका कित्याक शेतकार नाय म्हणलें शेतकार अन्याय जाता वयल्यान हांव गेलो शेतकारा मदीं बसलो शेतकाराक एक्सप्लेन केलें तुमची शेत आहाय शेत आहाय शेत आहाय शेत आहाय पूण तुमकां ती वेटलँड करूंक सोदताय तुमी कितें तुमचें म्हणलें ना आमकां वेटलँड नाका म्हणपा लागलीं आमकां शेत जाय तुमी दाजी पयली हय तुमी दाजी पयली दाजी म्हणटा शेतकार ना म्हणलें तुमी शेतकार आतां जागे जावपा जाय कित्याक तें म्हणपाक लागलें आमकां रोवपा मेळना तें सगळें रेल्वेन बंद केलां थिंगा सगळी स्वेज येता हें येता तें येता ते शेतकार म्हणपाक लागले आमकां रोवपा मेळना तुमी दाजी पयली सांगाय हय दाजी पयली तांकां घेवन गेलो दाजीन तांकां कितें सांगपाचें आनी तूं सांगता गेलो
एक मिनिट हय दाजी तांकां कितें सांगपाक जाणा तूं दाजी म्हणपाक लागलो तांकां सांगता दाजी की आमचो MLA कितें ती शेतां तुमी रोयना आसलेले ती आतां शेतां वेटलँडाक करूं वेटलँडाक खंयच्यान तें वयसून हें केलें म्हणटा मॅपींग केलें आनी तें वेटलँड दाखयलें आनी आपल्या हातीन ना हें सगळें आपल्या हातीन ना कित्याक लागून ना तो कोण एनवायरमेंटलिस्ट कोण तो तो काशिनाथ शेटये तेणें म्हणपाक लागलें तेज्या हातीन आहा म्हणपाक लागता आनी आमच्या हातीन आपल्या हातीन कांय ना तो बेजार तो म्हणपाक लागलो हें शेत हें वेटलँड कोन्न जाल्यार हें सगळें एक्रोचमेंट जाता एक्रोचमेंट कित्याक लागून जाता लोक कित्याक लागून बसती येयली ती आमी शेतकार थिंगा पयलीं आमी तांकां जागायताले कितें करूं दिनासले शेतां भायर कर कितें कर तें तूं भायर कर तेन्ना आमी म्हाका उरग आसा डॅडी बी आमचे म्हणटाले काय तूं तुमचे कडेन मशिनरी आहा शेत ना तेन्ना आतां मशिनरी तेन्ना तेन्ना जोत आहलो न्ही म्हाका कडेन म्हाका 4 गोरवांची जोतां 4 न्ही 5 2 म्हशीची रेड्यांची रेडे 3 गायेची हेजी बैलांची 3 रेडां आनी आमचे कडेन सुमार तूं कोणो सांगतलो बायणान आमकां सुमार तेन्ना 100 वयर गोरवां म्हशी आमगे गोठो जालो 200 स्क्वेअर मिटरांचो गोरवांचो गोठो 2 गोठे बायणां 2 गोठे आसलेले शेतां दूदकार सगळें आमी घरान फायरवूड लाकडांचो बिजनस सगळें तो डॅडी ते बारीक बिजनस करून वयर सोडले आमी बारीक बिजनस करून वयर सोडले अशें काय आमकां मोठें कांय नासलें बारीक दूद काडप शेत रोवप हें करप शेतां आमगे गिरोवणी आहलोली भात आमी लोकांक सगळें शेतकारांक आमगे थिंग येताले गिरोवणीन भात करप तेन्ना आमकां आहलोलें तेन्ना मागीर आतां सगळें पाड म्हणल्यार कित्याक नेवी येयली वयर गोरवां आमगे चोरपा बी बंद जालीं नेवी आमची गोरवांक भितर उडोवपाक लागले 2 दीस 3 दीस भितर उडोवपाक लागले नवीन वॉल केलो आनी तेन्ना सगळीं भितर गोरवां आमकां दूद काडून मागीर तूं जाणा गोरवां एक पाट 2 दीस दूद काडलें तें गोरवांचें पाने दुदाचें सेल तूं जाणा बंद जाता मागीर तांकां त्रास जाता रोगत येता मागीर त्रास जाता तेश करून आहा तें सिस्टम मागीर तुका सांगूंक सोदतालो गेले आमी दाजी बोले वचून दाजी म्हणपाक आपल्याक जायना मागीर हांव तो म्हणल्यार आमकां सीएमा बोले पूण व्हर ना तुमी वचून म्हणपाक हांव सॉरी शेतकार घेवन सीएमा बोले गेलो सीएमान म्हाका बरें उतर दिलें सीएम बरो म्हाका सीएमा कांय येना सीएम एस बरो तो बारीक लोकांक बरो तेणें म्हणलें आपूण चोयतलो चोयता म्हणपाक लागलो तूं कांय भिवपाक गरज ना लियो म्हणपाक लागलो तूं आमचो मनीस BJPचो भिवपाक गरज ना चोयतलो मागीर हांव एक तांदळ तो म्हणटा कोण जालें तांदळावडे बेले वचून हेजे पयलीं तांदळावडे बेले गेलो तांदळावडे आपल्या हातीन कांय ना लियो आपल्या हातीन कांय ना तूं MLA दाजी बी सांग अशें तशें म्हणपाक आपल्या तें कांय कोणना म्हणपाक लागलो बरें म्हणलें चल कांय कोणना हांव येयलो दॅट लोकल इशू म्हणून तांकां खबर नासता दाजी बोले येयलो तूं आतां हांव BJP म्हूण तुका सांगता थंयसर दाजी बोले येयलो दाजी आमकां केन्ना लागीं धरूं ना मागीर म्हाकाय जाप करून बंद केलें जाप करपाचें दाजीन म्हाका कडेन कित्याक तूं म्हणपाक लागलो कितें रे शेतकार इशू घेवन ताका लागून तो शेतकार ना म्हणून हांव घेवन गेलो म्हणून तो बेजार म्हजेर आनी कांय ना इशू आमचे मदीं कांय प्रॉब्लम ना होच अशें जालें मागीर अशें तूं आतां तूं वॉटर बॉडी हांव तूं वेटलँड करूं सोद न्ही वेटलँड करून सोद जाल्यार पयलीं एक वेटलँड एक पाट जालें न्ही आमच्या हातीन कांय आसपाना आमच्या शेतकारा हातीन कांय चोले सेंट्रल एक आमकां नेवी तूं जाणा आतां स्वता येता कितें घर काडूंक गेल्यार नेवी म्हणटा आपली परमिशन जाय तें 1 वर्स 2 वर्स मेळना फाल्यां लोकांक समज कितें आमी शेतकारांक कितें सांगूंक गेल्यार आमकां कांय ते लागीं आयकपाना इवन लोकांचे घरां काडपाक तांकां घरां हातूर लावपाक तांकां हिंग वचूंक पडटलें दिल्ली आनी तें जाल्यार वर्सान 2 वर्सान येतो तांकां एक हातूर लाय रे म्हूण मागीर लोक गरीब लोक कितें करतलो तेमी थोडे गरीब लोक कामां वचून तांकां कितें आपल्या घराचें मातशें हें करपा जाय पण तितून आसता न्ही प्रॉब्लम एक वेटलँड केलें तूं त्रासान पडलो एक म्हणल्यार नेवीन आमकां त्रासान उडयलाय आनी MPDन त्रासान उडयलाय आनी वेटलँड तूं कर हांव ना म्हणना वेटलँड एगेन्स्ट ना तुका दाखयता थोडें तें वेटलँड कर न्ही कितलें आहा इतलें केल्या पुरो न्ही ते शेतकारूय सुणटले सगळे सुणटले म्हणटा वेटलँड जावपाक जाय हय पूण शेताचे हेजेर न्ही शेत सोडून वेटलँड कर तूं पूण तो एरिया कमी पडपाना वेटलँड कितले एरिया जाय आख्खे तुका सांगपा म्हणल्यार होच 2 लाख आहा आनी आमचे 70,000 म्हणल्यार 2,70,000 तूं वेटलँड करतलो हें म्हणटा म्हाका बरें कांय कोणना लॉजीक कितें हे जवळ वेटलँड फ्युचराक गरज ना आमकां फ्युचराक कितें गरज आहा शेत रोवप बंद न्ही शेतकार शेताक सपोर्ट करता मरे
सारकें न्ही शेतकार आमचो ओके मानता लिओ बाब पण एक तपको असोय आसतलो जे मनशां ते चित्ता आसतले की लिओ फक्त पॉलिटिक्सा खातीर उलयता ते आतां आयज शेतकार ना तो म्हणल्यार आयजच्या दिसाक तो ताका सांगलें फाल्यां तूं शेतान देंव तो देंवतलो शुअर म्हाका एक सांगपा जाय आमचे MLA आनी वेटलँड ऑथॉरिटी डॉक्टर कोण तो प्रदीप शर्मा ताका सांगपा जाय म्हाका की वेटलँडाक मरे सांग सायबा वेटलँडाक मरे रेल्वे ऑथॉरिटी आयकोंक शकता तो सेंट्रल हें तो ऑथॉरिटी रेल्वे आयकूंक शकता हांव सांगूंक सोदतां हेका डॉक्टर प्रदीपाक म्हाका हें क्लीन करून दी 8 दिसान 10 म्हयन्यान सगलें हय मुगे आख्खी शेतां ही 30 शेतां शिऱ्यो ताका म्हणटा लोती हय त्यो सगल्यो क्लीन करून दी रेल्वेक वचोन आमी लेटर पासून केलो आहा ताका आनी लेटर करया तुका तांकां आयकतलो ते म्हाका दिसता कित्याक आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर MLA बी रेल्वे क्लियर करून हय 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 आनी इवन नेवी सुवेज आनी ती गटर कर कितें कर ते नाला आमचे हितून येवपाक पाना हांव सांगता की हांव 4 म्हयन्यान ती शेत रोयन दाखयता आतां सॉरी 120 डेजा भितर 4 म्हयने कितले दीस जाता 120 डेज हय हांव कोन्न दाखयता मेशिनरी येयल्या आतां हांव एकला आयकलां हांव एक शेतकाराक मेवलो हांव शेतकार म्हाका ताका उलोवपा लागलो हांव गेलो ताका मेशिनरी आहलो शेताक भायर हिंगा कुर्तोरी खंयच्यान शेता भायर आहलो आमी सायबा म्हणलें शेत आतां आज शेत रोयपा चेड्या तुगे शेतां हय म्हणलें मगे हा पूण पाड पडलो म्हणलें तो म्हणपा लागलो आपल्याक मेशिनरी एक आहलो म्हणपा लागलो मेशिनरी सबसिडी आतां मेवता गोवोरमेंट सबसिडी दिता मेशिनरीचेर तुज्यान शेत रोंवपा हें करूं जाता तुका आतां कामेरां म्हणल्यार ती बायलां घालपाक गरज ना कामेरां घालपाक गरज ना तुज्यान ओन मेशिनाचेर शेत रोवपा जाता इवन हार्वेस्टींग पासून करपा मेशीन आहा म्हणटाले म्हाका आहा 75 लॅक्सां पोट म्हणटा तुका गोंयल्यान गोवोरमेंट 50% सबसिडी दिता तुका लोन बी काण आंतोन वाज फ्री MLA फ्री दिता दाजी फ्री दिता म्हण आयकलां ते सायडी खंयच्यान जनता कॉटर दाजी आतां आमकांय कितें फ्री हें कर ती रेल्वेको माग तुजे पांय पडटा रेल्वेको ओपन करपा लाय आमची स्वेज कितें आहा ती बंद कर आनी आमी शेत रोयताय आनी हांव चॅलेंज दितां चॅलेंज म्हळ्यार चॅलेंज न्ही पूण हांव सांगता की आमी सगळे शेतकार रेडी आहाय शेत रोवपा हांव मुगे शेत हांव रोयतलो कित्याक कितलो एरिया तुमचो 4000 आहा ना अंकला तेंचोय आहा पूण हांव मुगेलो डॅडीचो रुगार शेत आहा तें हांव रोयन दाखयतां आनी हांव 4 म्हयन्यान 5 म्हयन्यान रोयतलोच म्हाका रोवपाक म्हाका हें उमेद कित्याक आमगे गोरवां आहलो म्हाका सगळें मागीर 2010 हांवें सगळें इकलें डॅडी मुगे एक्सपायर्ड जालो 2005 मागीर हांवें सगळें मुखार हांवें त्रास जावपा लागलो म्हाका मागीर हांवें इकलो कित्याक गोरवां हें जालीं वयल्यान आमगे नेवी वयर तुका सांगता मुगे वयर शेत आहलोलें खंय एअरपोर्टार हिंगा बिमेडेर म्हणटा थिंगा बिमेडेर हय दुरादा फॅन थिंग दुरादा विचार मुगे डॅडी कोण तो ते सगळे डॅडीक वडकोताय ते आमगे थिंग शेतां आहलोलीं ताका म्हणटाले की हें म्हणटाले ताका पाणी म्हणटाले पाणीन शेतां आहलोलीं तें आमगे एअरपोर्टा लागून तेंय शेत गेलें बायणां शेत आहलोलीं एश कोन्न घाण करून तेंय काबार आतां हेंय शेत काबार जालां आमगे जालां आतां समज गोवोरमेंट आमकां हेल्प करता गोवोरमेंट आमकां हेल्प करपाचें रेल्वे करचो हें करचो हांव तेंच सांगूंक सोदतां वेटलँड कर आनी एक आयकलां हांवें की तो सांगतालो काल दाजी उलयतालो हांव म्हणटा तेका उलय तेगे हांव ताका सांगता की वेटलँड तो म्हणटा वेटलँड करया तुमकां शेतांय दिता शेतकारांक शेतांय रोवपा दिता आनी वेटलँड मागीर 3 म्हयन्यान तुमी शेत रोवय आनी मागीर म्हणटा मागीर बोटींग कराय केस जातलें तें जाता शेतां ही हें पॅडी फिल्ड हें तुका उदो आहल्यार शेत कुसतलें पॅडी फिल्ड आनी तें एग्रीकल्चर सेपरेट आमी मुडे भाजी रोयता तें सेपरेट हें पॅडी फिल्ड उदो इतलें आमगे डॅडी सांगतालो पावस पडल्यार शेत कुसतालें तें ताका उदो चड मेळोंक दिसतूच उदो सोडपा जाय आतां माती आसा तसली वय माती वय म्हाका एग्रीकल्चर रिपोर्टूय आहा हांवें हाडला 1 वर्स पयलीं केन्नाची तुजे मुजे एरियाची हांवें मुगे एरिया सगळी साफ केल्या हांवें एरिया मुगे सगळी साफ केल्या म्हाका रिपोर्ट आसतलो हांव तुका जाण दितां मुगे एरिया हांवें साफ केला फोटो आसतले फोटो आसतले एरिया मुगेली हांवें सगळी साफ केल्या आनी म्हाका फोटोय आहाय एरिया साफ केले ते केन्ना हे भाशेन जाता तें हें हांवें फेब्रुवारी हें सगळें लोकांक भुरग्यांक हांवें घायिल्लें आनी मोदें बरो देस्पेस केलें हिंगा साफ करपाक म्हाका कळपा जाय हें वेटलँड करूं सोदता हें शेत म्हूण
हे केन्ना साफ केलें फेब्रुवारीन म्हयन्या हय मायमोळे चोय मरे कोण मनीस उबो आहा मरे तुजो चोयल ना खरेंच लिओ बाब तू जे शेतकार जावपाक सोदता परत हय हय खरेंच मनान बरें मनान बोरेन दिता हांव शेत लायफान रोयतलो आनी मुगे भुरग्यांक भायर बी धाडपाक गरज ना आमी जॉब ना भुरग्यांक भायर धाडूंक पडटा कितलो आहा तो 4000 तुमचो हय हय शेताच्या भरपूर आहा न्ही इनकम आहा न्ही प्रायम मिनिस्टर म्हणले डबल गुंडी कितें म्हणलें न्ही ओके प्रायम मिनिस्टर आमचो मोदी तो वालो तेका आमकां डबल कोन्न दिता म्हणून सांगलें हांव कोत्ता न्ही शेतू पॉलिटिक्स ना हांव म्हणटा दाजीक सांगता म्हजो कलीग तो MLA हांव सांगता आमी पॉलिटिक्स नाका तूं आतां काल सांगता पॉलिटिक्स न्ही दाजी सांगूंक सोदता की आमची खूब शेतां आनी हांव कोण 3% सपोर्ट करता तें न्ही तें सारकें न्ही ना कित्याक एक विचार येता न्ही की लिओ सडनली 1 वर्स तूं चेअरपर्सनूय आसलेलो हय हय चेअरपर्सन आसतना कितले फाटी तुवें म्हणलें की नो वी वील नॉट डू दीस वी वील नॉट डू दॅट नॉट डू दॅट म्हणल्यार हे प्रोसिजर केन्नासून चालू आसा वेटलँडाचे वेटरनरी प्रोसिजर म्हाका सांग वेटरनाची आतां तूं सांग केन्ना चालू जेन्ना हांव चेअरपर्सन आसलेलो जेन्ना दाजीन WRD मिनिस्टर आपयलो सुभाष शिरोडकारा थिंग पासून येयलो तो थिंग येयलो थिंगा हय तूं आसलो तूं रिपोर्टींग करतालो तेन्ना म्हजे फाटल्यान दिपक आसलेलो विशाल आसलेलो सगळे आसलेले आनी हांव चेअरपर्सन हांव फुडें आसलो तेन्ना जापकन दाजी तुवें बरें वेटलँड करपा तुमकां हांवें म्हणलें दाजी मुगे शेतां तेन्ना म्हणलें दिपकान म्हणलें विशालान म्हणलें लिओगे शेत बी आहाय मरे हिंगा म्हणपालो हें फॉर ए फॅक्ट हें ओके फॉर ए फॅक्ट तेन्ना हांव वेटलँड करता दाजी बी 2 पाटी गेलो म्हणलें म्हाका मेवलो कडेन दाजी तूं वेटलँड करूंक सोदता तूं वगोरा रे तूं चेअरपर्सन मातशें तूं मिडियाचेर वचना हांव सांगूं ओपन वचना म्हणपाना बरें म्हणलें जालें जातकूच मागीर इश्यू हॉटअप जावपा लागलो केन्ना तो हो येयलो कोण शेटये काशिनाथ शेटी येयलो थिंग कितें बायट दिली आनी कितें केलें मागीर तेन्ना हांव हें जालो कित्याक आमचें आतां शेत वयताय म्हाका शेत मुगे डॅडीगे शेत म्हाका साल्वार करपा जाय आनी तेंका आतां हांव डॅडीगे शेत बसून आसूं हांव तेंका घेयनूच करतलो शेत लोकांक तेंका उमेद आहा हांव घरान बोसना तूं वच आनी चोय तेंका घरान तेंगे भुरगे बिश्ते प्रायवेट कामां वयताय ते शेतकार आहाय ते थोडे घरान सांगून फायदो ना तुका उलयन फायदो ना हांवें मागीर तेंगे दोळ्यान रोडटा ती चोयलां हांव दाजीक एकूच सांगता फिलींग जेन्युइन म्हाका तें पॉलिटिक्स नाका हांव पॉलिटिक्स करपा येयला परत एकूच येता की लिओन आतां काडला कितें तरी आसा लेटर केलो हांवें मरे 89 लिओ बाब राग धर नाका एक प्रश्न कित्याक म्हाका हे जॉयनींग प्रश्न आसा थोडे दीस पयलीं जेन्ना हांव पळयतालो तूं एक आमदारा कडेन पयस जालो म्हणल्यार संकल्पा मोंडकर आतां वास्कोचे पयस जालो अशें दिसता म्हणल्यार हे हितून तूं रायट आसा की रॉंग आसा तुका कितें दिसता तूं सांगता आतां तूं आमोणकराक पयस जालो ते आमी सोदांत हांव मिलना एक फ्रेंड पयलींसून मिलना 15 साल मिलना बार आहा वयल्यान BJP बार आहा आतां 20 वर्स जालीं हांव BJP बार आहा आमोणकर सडनली येता आनी जॉयंट जाता आमकां हें जालें ना आमचो मिलीन आमचो न्ही जालें ना मागीर तें एक जालें हांव तें पॉलिटिक्स आतां सोडून दी इवन दाजीको पयस जालो ना दाजीको लागीं आहा दाजीको हांवें जाय दाजी चेअरपर्सन दाजीन मुगे गेलो कडेन काम केलें हांव म्हणना ती कामां मुगेल पर्सनल न्ही वास्कोकारां खातीर आं अशी पर्सनल कांय ना तितून आनी तूं आतां मिलिंद साहेबाचें नांव घेतलां अशें हितून आहा की तूं हे जे करपाक सोदता पळय ह्या दिसांनी हे वेटलँड इशू कोणाक फायदो जावपाक जाय की तुकाच एक्चुली शेतकाराक फायदो करपाक जाय की कोण बिल्डर लॉबी अशें बीन आयकलां तूं सांग तें सारकें कितें हॉटेलाची मिटींग ना हॉटेला मिटींग तूं म्हाका हें मरे पोके फार तो दाजीचे पोकेलो फार आनी कांय ना हें आमचें नांव पेड्या कर लिओचें नांव पेड्या करपा हांव म्हजें नांव गेलें ना म्हजें नांव गेलें तेका सांग प्रूफ तुजें न्ही कोणाचें नांव घेवना हांवें सांगता कोणाचें ना थोडे लोक लॉबी करून हॉटेलान मिटींग केले आतां तूं हितून लीड करता सर तुका खबर आसतलें कोणी मिटींग केलें तें म्हाका ती कांय खबर ना बरें म्हणल्यार देवाचें हांव सांगता म्हाका खबर ना पूण काल आयकलें हांव तेगे बायट आयकूंक सोदना म्हाका जाय म्हणपा लिओ ती बायट आयक सारकी म्हाका आयकपा नाका कित्याक मुगे तकली म्हाका गरम करपा नाका आसली तोंड दवरपा लागली तो गरम जालो हांवें गरम जालो तो व्हडलो मनीस आमी बारीक मनीस शेतकार हांव गरम जावपा म्हाका गरज नासलें पूण म्हाका मागीर सकाळीं हांवें मुद्दम सकाळीं चोयली म्हाका आलेक्स म्हण आहा तेगे शेतां हिंगा तेणें म्हाका धाडली लिओ मातशें चोय रे
तो कितें उलयता तो चोय रे अशें उलयलो तो कोण लॉबी तातूंत हांव कांय ना ते पोके फार्मान फायद ना तो म्हजें आतां नांव पिड्यार करूंक सोदता आसतलो म्हजें नांव घेयला ना तुझे नाव घेऊ ना कोणाचें ना पण एकूय सांगला की शेटकावणी दिल्लेलें आसा की टायम येयलो की सगळे रिकॉर्डिंग आनी तितून हांव प्रूफ करता ताका आपय म्हजे पयली 24 आवर आपय फोटो कितें आहा म्हणटा दाखय तें लिपयन दवरून कितें फायदो पिस्तो वाऱ्यार पोके फार मारप ना दाखय तुका आहा तें दाखय हांव म्हणटा आनी तूं सांगता कितें सांगलो तें म्हाका कितें ते कोणाक फायदो करपाक फायदो कोणाक करपा न्ही पूण आमी मुगेलें शेत म्हाका राखपा जाय म्हाका दुसऱ्यांक फायदो कित्याक करून फायदो शेतकार कित्याक हो व्यू सारको बरो जातलो हे बीन अशें ना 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 बिल्डर लॉबी ना बिल्डर लॉबी हांव केन्ना एप्रोच आमी गरीब खंयच बिल्डर लॉबी एप्रोच जातले आनी शेतकार म्हाका शेतकारां बरो रावपा जाय तो म्हणटा मिलीन मुगे फ्रेंड मिलिना प्रॉपर्टी आसतली तर मिलिना चोय न्ही म्हाका मिलीन मुगेलो बरो फ्रेंड फॅमिली मेंबर असो आमी एकमेका वयताय फॅमिली फंक्शनां वंक्शनां आनी आमगे बायल आनी तेगे बायल वयताय आतां तें आहा पूण हे वचून मिलीन तेगे तो चोयतलो मुगे शेत म्हाका राखपा जाय तें हांव कोण जाय जाल्यार तेणें शेतकारांक वचून सांगलें न्ही म्हाका तें पडोन म्हाका ते शेतकार कोण म्हणटाय की लियो अशें इश्यू चलता म्हण तुमकां दिसता ती म्हणटा ना तुजेर आमकां विस्वास आसा आनी आमी शेतकार सगळे एक रावया हांवें सांगलां आमी शेतकार एक रावया आमकां डिवायड करपा येतले तूं बिल्डर लॉबी ते कडेन कितें बिल्डर लॉबी आसता कडेन तो डिवायड करपा येतलो आमकां हांव सांगता हांव फार मारया न्ही आतां तेणें मारया आमी मारया न्ही वाऱ्या वयले मारूकूच ना जाल्यार तूं आपल्याचेर घेवं नाका हांव कितें म्हणटा पळय हे जे इश्यू चालू आसा खूब दीस जाले हांवूय आयकता आनी तुजे इनिशिएटीव म्हणूंक शकता कित्याक तुवें इनिशिएटीव घेतलेले आमी थिंगा बसया सो तुजे इनिशिएटीव जावंक शकता हे जे सगळें चलता सो कितें ना कितें दुबाव येतलोच कोणाकूय येतलो की सडनली कित्याक लियो 1 वर्स चेअरपर्सन आसलेलो तेन्ना आवाज काडूं ना इतले वर्सां हे जेन्ना शेतां पाड आसलेली तेन्ना आवाज काडूं ना आनी आयज जेन्ना आवाज करता तेन्ना सडनली इतलो मोठो आवाज केलो की कॅप्टनाक हाडले सोमते कॅप्टना हाडपा तुका सांगलें मरे हांवें दाजी पयलीं 2-3 पाट केलो दाजी कांय रिस्पॉन्स दिना तानावडे गेलो सीएमान म्हाका बरें आतां आश्वासन दिलां सीएमान आपूण चोयता अशें आमचोच लोकल एम एल ए आमकां साथ दिना मुगे घरा कडेन तूं जाणा आमचे अंकल आहे जाणटे एकलो आहा तो मागीर ते बेजारले कितें इतलोच BJP आसून कितें तुजो फायदो काय पळय सगळे वेटलँडां आयकूं येता म्हणपा लागलो कितें फायदो मागीर म्हाका सगळे शेतकारूय मेवले लियो कितें करया आमचें शेत हातूंतली वयता म्हणपा लागले मागीर ते म्हणपा लागले कितें करूं ते म्हणपा लागले विराटोक कॅप्टन विराटोक MP मेवले आमचो MP न्ही तो आतां पार्टी सोड पॉलिटिक्स सोड सगळें MP तो MP न्ही आमचो तेजे पयलीं गेल्यार कितें वायट आहा कांय वायट ना तो काँग्रेस म्हूण वायट ना एज आम कोणा हेल्प जावं पडटलो न्ही सगळ्यांक तूं दाजी म्हणटा आपल्या पयलीं शेतकार आपूण येवची म्हूण आमी तुजे पयलीं 2 पाट गेला हांव 1 पाट गेला शेतकाराक घेवन 1 पाट घेवन गेला आनी वयल्यान तेका ऑफिसान गेला म्हाका तो कॅर केलो ना म्हाका तें म्हाका वायट दिसलें कित्याक हांव BJP कार्यकर्तो पण वायट दिसले ओके मानता पण तेजे उपरांत तूं एटलिस्ट अटेम्प्ट तरी करपाक जाय कित्याक तुजो जाग्याचो इश्यू आसलो न्ही खंयचो जाग्याचो शेताचो कोणाक दाजीक हय परत अटेम्प्ट करता जाप करूं सोदना मागीर तेणें आनीक सांगता तुका आमचो कावन्सिलर OP तोय आहा वतून तेगे लँड एफेक्ट जाता तेका फुडें काडलो ते OP सांगपा लागलो तो तूं यो डोंट कम विथ लियो म्हणपा लागलो यू कम एलोन आनी तूं तेंचे कितें प्रश्न आहा ते सांग म्हणपा OPन जाय ट्राय केलें तेका आमकां एनवायरमेंट मिनिस्टर अलेक्स सिकारा पयलीं व्हरपा आमकां CMान सांगलें तूं दाजी घेवन एनवायरमेंट मिनिस्टरा फार्मराक घेवन वच तो म्हणपा लियो येवपाक गरज ना तूं OP तूं कॉर्डिनेट कर OP तूं केन्ना मेवल्या हिंचार OP तेका करूंक सोदतालो ताणें रिस्पॉन्स दिलो ना मागीर हांव खंय धांवतलो तूं सांग म्हणून तूं काँग्रेसीक पावना म्हळ्यार MP कडेन पावना आनी सपोर्ट मेळ्ळो लोक सगळे हॅप्पी जाले तेणें आपले आमगे इश्यू सेंटरा वता म्हणून सांगलें कितें सांगलें जाता वेल एंड गूड हांव म्हणटा सेंटरान कितें आमचोच तूं MLA आहा हिंगा तूं वेटलँड ते तकलेन काड शेत दवर हांव म्हणटा तुवें वेटलँड खंय प्रपोज केल्या वेटलँड आनी वचून थिंग कर वेटलँड हांवें आयकलां की फाटल्यान ते सायडीन हेज फाटल्यान ते सायडीन एक वेटलँड शिपेड थिंगा फुडल्यान थोड्यान तें कर तुका हेंच दिसता मायमोळें दिसता कित्याक लागून
तुका दिसना बोटिंग केले जाल्यार बोटिंग सायबा बोटिंग चिकणान करतलो चिकोड मग ते साफ करतले न्ही साफ करतो कितें तूं हांव समज तेणें हें केलें ड्रेजींग हें केलें कितें म्हणल्यार ड्राफ्ट केलो वॉटर ड्राफ्ट करपा लागून ड्रेजींग केलें ड्रेजींग करतकूच उदक कितलें जालें इतलें जालें मागीर तूं शेता टायमार कितें करतलो तो शेतूय करून दी म्हणटा तें शेत खंय फ्लोटींग शेत करपाचें तूं चिंत मातशें ताका लॉजीक आसपा जाय आनी तूं बोटींग केलो तो म्हणटा शेतकारांक बोटींग घालून दिता शेतकार समज 30 बोटी समज आमकां नाका बोटींग पूण सांगता एज अ एग्जाम्पल सांग तुका शेतकारान 30 बोटी घाल्यो हिंग पोल्युशन जावपा ना एनवायरमेंट तूं म्हणटा एनवायरमेंट म्हणटा लोकांचें हें जातलो बोटिंग हितून कसलें पोल्युशन जाता पोल्युशन जातलें बोटींग आनी मागीर मागीर मुखार सगळें पोल्युशन जातलें तूं पोल्युशन डिझल घाली फाटल्यान सगळें स्मोक पोल्युशन जातलें मरे वेटलँड तूं वेटलँड दवरूंक सोदता वेटलँड एनवायरमेंट म्हणटा तूं शेत रोवप एनवायरमेंट न्ही तूं सांग आतां नवीन आं तूं शेत तूं आतां कांसाले वयता न्ही भितर रोडान तुमच्यान तें 3 किंग हॉल आहा तें तूं ते दोनी सायडीन लोक शेत रोयता रोडा सायडीन ते भाशेन जाता मरे सिनरी हिंगा बरें दिसतलें लोक काजा वयता लोक फोटो काडटा तूं गॅरंटी घेता की ते करतले हय हांव गॅरंटी बरोवन दिता आमदारान कालूच गॅरंटी दिली की शेतकाराचोय प्रश्न सुटावो करतो हय करतलो हांव तेंच म्हाका बरें दिसलें तेगेलें तो आमदार आमच्या शेतकाराचें तंत्र ना आमी गेले आमकां म्हाका तेणें केअर केलें ना शेतकार पासून गेल्यार जाता शेतकाराक तो कितें म्हणटा शेतकाराक आपूण हेल्प करतलो आमकां हेल्प कर हें शेत दवर आनी हेल्प कर मरे आमकां तें वेटलें तितून भितर आनी घुसपायत कितें आमी घुसपायन कित्याक मारता तूं घुसपायन मारनाका आमगे शेत आमकां दी इवन ते त्रिजा म्हण तूं वच हितून एंडा घरां ती बाडी रोडटा तेका ती म्हणटा हिंग कोण येता म्हणटा लियो म्हण तूं मिलिना सपोर्ट करता हांव म्हणटा तेंच न्ही मिलीन म्हगेलो फ्रेंड म्हगे शेत हांव राखतलो मिलीन म्हाका लागना ह्या इशू पर्सनल पर्सनल हांव पर्सनल आहा म्हाका मिलीन म्हगे फ्रेंड खरें बरो फ्रेंड म्हगेलो हांव मिलिना केन्ना एगेन्स्ट जावपाना हें फायल कितें जावं पूण आमी फ्रेंड हें पॉलिटिक्स करूंक उपना हांव आजून सांगता कोण वयताय तेगे कार्यकर्ते वयताय आनी लोकांक सांगता शे म्हाका लायक जालें ना बरें म्हाका दूख जाली बरें हांव मिलिना फ्रेंड म्हाका हांव म्हगे शेत म्हगे डॅडीगे शेत हें उरलें कितें उरलां हांव केसलो चेड नाल्या म्हगे डॅडी हांव खबर आहा म्हगे डॅडी अंकल गोश्पार वचपार सगळे शेतां लागून सामकें मोत्तालें हिंग तूं कोणा मांगरान पयलीं शेतकार पयलीं ओलांद आहलो ओलांद गुदिनो तो एक टायमार बरो शेत लायतालो हिंगा तो लोकांक सपोर्ट करतालो चोत हाडटालो शेत लायतालो सगळें करतालो तेच म्हाका उडगास येता एक पाटी तो आहल्यार तुका सांगपाचो येदोन शेत रोयतालो तो ते कितें आमी चड शेतकारान नांव जाणा हिंगा आनी एक आहलोलो कोण शेतकार तो सगळ्यांक शेत रोयतालो तेका कामेरी आहलोली मानाय आहलोली हें आहलो बायलां आहलोली तो रोयतालो ना म्हाका उडगास ना आनी एक आसा की हे जे इशू आसा 2009 सुरू आसा हांगा फर्स्ट प्रपोज ड्राफ्ट नोटिफिकेशन वेटलँड जावचें म्हणून आहा तेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंट आसलेलें पण म्हाका दिसता तेन्ना तुमी पॉलिटिक्सान नासलेले आहलोले आमी पॉलिटिक्सान म्हणल्यार एक्टीव नासले कावन्सिलर नासलेले पॉलिटिक्सान नासलेले तेन्ना कितें दिसलें तुमकां की हे एक्चुली म्हाका हें तुवें सांगली नॅशनल वेटलँड ऑथॉरिटी 2009 फॉर्म जाल्या म्हाका ती तेन्ना तकलेन कांय नासलेलें हांव म्हणटा ती फॉर्म जाली आतां म्हाका तकलेन कांय ना ती फॉर्म जाल्ली पूण आतां आवाज जालो न्ही 2 वर्स 2 वर्स जाल्ले आवाज जालो पूण पयलीं म्हाका ती कांय वेटलँडां कांय खबर नासलेली आनी ही वेटलँड ऑथॉरिटी 2009 जाली न्ही हांव तांकां इतलेंच वता वेटलँड प्रदीप एकोडे डॉक्टर प्रदीपा कडेन की तेमीन ते जागो आयडेंटिफाय केलो न्ही वेटलँड वास्कोन तें पयलीं 500 म्हाका काल आयकलो हांवें 500 पयलीं केलो म्हूण गोंयां मागीर आयकलां की पर्रेकारान ती ड्रॉप केली 50 केली पर्रेकाराक कितें जालें पयलेंच आमी उदक सुबेज लँडावन उदक सुबेज खबर तुका 70% आमी लँड कितें 30% काय 20% हें आमी आतां फक्त तें लँड वेटलँड करून गेले शेतां कितें आहा तें वेटलँड करून गेली मागीर उरलां कितें आनी उदक जालें मरे फाल्यां कितें बुट्ट पिल्लें मागीर उदक खंय वयतलें पूण म्हाका आनी एक प्रश्न हितूनूच कित्याक आमी पळोवंक शकता फाटल्यान हें आतां बरें कॅचमेंट एरिया खूब वर्सांसून आसा सो हिंगा एक कॅचमेंट एरियान मरे आमी पावसान म्हाका उडगास आसा डॅडी ते हिंगा नुस्तें मारताले कसलें नुस्तें मेळटालें तेन्ना थिंगा तिगूर घाण उदक हें बरें उदक आहलो पयलीं आतां घाण दिसता तें वास येता आतां आमचे तेंपा डॅडीगे तेंपार सामकें आमी न्हांवतालीं आमी शेतान वयताले काम करताले आमी नांगोर वयताले डॅडी हिंगा पांय धुयताले मातशें उदक घालताले
आम न्हांवता उदकान हय हें उदक हिंगा हे वॉटर हें हिंग तूं वॉटर बॉडी कर मरे कितें आहा तें कर मरे तूं हिंगा हय फाटल्यान शेत आहा न्ही म्हणटा हय शेत आहा कितें आहा तें तूं शेतूय जाता फाटल्यान आनी हांव कितें म्हणटा हें समज क्लीन केलें सगळें केलें स्वेज गेट सगळी सारकी केली कोण दिली WRD म्हाका एक फावटी लुकास मेळ्ळो आमी कोत्ताय म्हणटा तो तेंका करपाक दी तें एक बरें काम कर शेतकार हेल्प कर स्लूज गेट घालताले हय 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 पयलीं घाताले न्ही आमी ती आमकां कोण दी आमी कोत्ताय नाजाल्यार आमकां दी आमी बंद करता पूण हें सगळें घाण पयलीं बंद कर सगळें मेंटेनन्स आमी करता इतलें इजी ना इतलें इजी ना कित्याक रेल्वे एक सांगू तुका जेन्ना वेटलँड जातलें न्ही तो दाजी म्हणटा सायब आमचो दाजी सायब म्हणटा हिंग वेटलँड कोत्ता शेतांय रोवपा दिता एक फावटी वेटलँड जालें न्ही सगळें सेंटर हातीन वयतलें मागीर आमच्या हातीन कांय ना MLA पासून कांय करपा जावपाना विश्वास कित्याक धरना हेजेर विश्वास न्ही हें विश्वास न्ही विश्वासाचो एक्सपिरियन्स आहा कितें एक्सपिरियन्स आहा अशें नेवीच एक्सपिरियन्स आहा न्ही आमकां म्हणून तूं फाटी हय सरता आनी वेटलँड जालें वेटलँड ऑथॉरिटी खंयची सेंटराची तूं जाणा सायबा सेंटराची तें जातकूच सगळें सेंटर जातलें दाजी हातीन कांय उरपाना दाजी एक उतर आयकपाना तें हांव सांगता MLA जाय कोणाक केअर करपाना वेटलँड ती तेंची फायनल डिसिजन आनी समज तो म्हणटा न्ही शेत रोवपा दिता बोटींग करपा दिता फाल्यां समज कितें चेंज जालें शेत बोटींग शेतान वेटलँड करून दवर आमी शेतकार खंय गेले खंय वयतले लेट मी करेक्ट यू वन थिंग तूं म्हणटा दाजीच्या हातीन काय उरपाना आयकपाना एक हांवें प्रत्यक्षान पळयलेलें आसा तानिया कडेन दाजीचें आयकलां आनी ते हायटी करता खंय कोण ते रेल्वे अंडरपास वाडयता की वाडयना ओके ओके तूं आतां तें सांग हय सो तशें आयकताय पण तसो मनीस जाय दाजी करता न्ही तुवें पयला आसतलें तो मातसो फाटल्यान रावन करून घेता हांव जाणा दाजी काम करता दाजीन रावता वास्को डेव्हलपमेंट हांव ना म्हणना डेव्हलपमेंट ना म्हणना हेंच तुवें पूल केलें न्ही वयर केलें तेंच आमचें तें कालवट ओपन करून दी मरे हें जाता मरे दाजी सांगलें न्ही तेणी सांगलें तें करपा लाय पयलीं आमी तेका सांग एक करून दी हांव 2 वर्सां आमकां चान्स दी शेत रोवपा आमी शेत रोयताय 2 वर्सान तो आमदार जावन इतले सगळे करता तेका सांग आनी आतां 3 वर्सां म्हणटकीर 2 वर्सां 2.5 वर्सां हय आम बरें तेका सांग तें ओपन कर म्हूण सांग तुका तुमगे ओपन कर म्हूण सांग ही स्वेज बंद कर म्हूण सांग आमकां शेत रोवपा आमी तूं हांव 4 म्हयने दी म्हणटा चल आनी तेका दिया 1 वर्स दी हांव शेतान बरें ग्रीन करून दाखयता तुका तें भाजी बीन लायतलो भाजी लावपा न्हय पॅडी फील्ड ओके भात लायतलो शुअर आनी हांवें मरे तें हेका उरलो एग्रीकल्चर हेका तेणें मुगे चॅक केलें आनी तेणें म्हाका एक मरे एक तें ती नाल आसता तो काडो नाल एश करून काडटा कितें कितें तेका जुंगरी काय कुंगरी लोकांनी कमेंट हितून घालचे हय तें कितें म्हणटा तें काडो नाल तो थंय तें आसता आसता तें कितें म्हणटाय म्हाका खबर तें कोण दिता म्हूण म्हाका तेणें सांगलें आख्खें शेत आपल्या ती आपूण कोत्ता तुका शेतकाराक पयस दिया म्हणटा सो फ्युचर आसा तुका हां फ्युचर हांव सांगता न्ही म्हज्या रोगतान शेतकार हांव म्हगे रोगतान शेतकार म्हगेली धाकटी गादी बारकार म्हगे रेंदेर सगळां म्हगे रोगतान आहा रेंदेर आमगे माड काडटाले हिंगाय आमगे माड आहलोले पयले डॅडी हिंग माड काडटालो हिंगा भितर बारान पयलीं आहलोले जायते तेंपा पयलीं 80s डॅडी सांगतालो केंप्याक बाटा माड आहलोले आमी पयलीं जायत बिजनस बारीक केला आमी तें आतां उलयन आतां ना न्ही तें उलयन फायदा बाब तूं इमोशनल चड जाता म्हणून तुका दिसना की तूं फाटीं उरता हे सगळे पॉलिटिक्सान हय हांव म्हणटा आमचे हितून शेतकार हितून कोणें पॉलिटिक्स करची न्ही ते कोण हाडले काल अशें आवाज केलो ते तो चॅरपर्सन कितें पोचपोचीत उलयलो तें उलोवची न्ही खरें कितें डिफिकल्ट चॅरपर्सन सांगता गिरीश तेगे हांगेला शेत आहा ती पासून ओडपाक आमची गिरीशान आपल्याक सांगूना म्हूण अंकला शेत आहा थिंगा खंय तान्या सायडीन तें ऑलरेडी फुल्लां तें पयलीं ओपन करपा जाय तेका ती म्हणटा आपलें शेत हिंगा आहाय तो अद्दे आहा म्हणटा तें ओपन करपा जाय हांवें तेका हें केलें तेका थिंग गेलो तेंगेर बसलो तेंका डिफिकल्टी सांगली म्हाका खबर ना पयलीं तेका गिरीशा अंकल म्हणटा बसून आमी तुगे बोरकर कितें स्वाती प्रेमा बोरकर सोनेचें ना तें गेलो थिंग बसलो ती म्हणपाक आमी डिलिपागे हेगे गिरीशागे आपूण ती आपल्या अंकल आमी अंकलाक घर म्हणपा लागले हांव तूं गिरीशान सांगूना म्हणपा लागले हे पण एक्चुअली टू बी व्हेरी फ्रँक तूं इमोशनल जावन तूं हो झगडटा पण जे परिस्थितीन सद्या शेत आसा तूंय पांय घालपा पेक्षा 2 तास चित्त आसतलो कित्याक हे घाण जाल्लेलें सायबा तूं आनी पांय घालून कुसतले हांवें तें तुका दाखयला फोटो न्ही त्या लेबरांचे 2 एक 8 दिसान
हें जावपा लागलें पांय खर्चोताय म्हणपा लागले ते. सो हे प्रोसेस खूब आहा शेत करपाक व्हडले ना प्रोसेस आहा. हांवें कांसाले शेतकारां हाडटा गेल्यार दाजी तो थिंग हाडटा खंय हावसींग बोर्डा थिंग ते कांसा शेतकार तो म्हणटा लियो आपल्या 3 म्हयने आपूण शेत करता ते सॉयल हें करपा पडटली हें कोन्न तें सॉयल रोवपा मेळटा. हांव कोन्न दाखयता तुका शिऱ्यो बिऱ्यो घाता ते लोटी ते शिऱ्यो आयली त्यो घाता आनी म्हजें शेत रोयता हांव करतलो. आनी म्हाका मातशें प्रोटेक्शन जाय मातशें तुमी ते सुयेज बी काडाय सॉयल काडाय आनी रेल्वे गेट ओपन कर. आनी इवन आलेख सिकार आमकां हेल्प केल्लो रेल्वे एक फावटी बंद केलो तें काम आमी शेतकाराक लागून बंद केलें तेका हांव थिंगा हांव तेका मानता देव बरें करूं म्हणटा कितें तेणें बंद केल्लें आनी तांकां 8 दीस आमी रेल्वे दाखोवन हांवें थिंगा रेल्वेची मशीन घान तें तेंचें JCB घान क्लीन केलें 3 मीटर डीप मारलेलें सगळें उदक 8 दिसान गेल्लें. आनी हांवें ते फोटो हे ते शेताचो फोटो तो तेन्ना तो शेताचो फोटो तेन्नाचो सगळें ड्राय केलें. सिडनी फुटारा दिसा तो तुका सगळें सांगतलो तो आलो म्हजे बराबर सगळें आहलोलें. हांवें घाला म्युनिसिपालिटी मशीन पासून येला एक्सिलेटर तेन्ना पासून हांवें क्लीन केलें. आतां तें तुवें चोयलें तेणें बंद केलां सगळें चोयलां तुवें चोयलां हय बंद केलां बांद केलें आनी उदक साठोवन दवरलां. हें उदक घाणीचें उदक. पण पयलीं कितें आहलें सारकें ग्रीन हय ना ग्रीन न्ही फालतूय झाडां आहलीं न्ही भितर ते सायडीन तान्या कडेन म्हणटा तान्या कडेन ते झाडां आहलीं तेय सारकें वीड कशी ती वीड ती कशी येयली हें पाड पडलें म्हणून येयली न्ही शेतकाराले वीड येता तुका ना वीड पाड पडलें म्हणून सुयेजी उदकाचें वीड येयलें तेंगा सुयेजी थिंग उबो राव तान्याको मातशें 10 मिनट उबो राव वास येतलो सगळो. सो हेचो सोल्युशन तुजे हितून कितें आसा खरेंच सांग. म्हजें सोल्युशन एकूच दाजीक सांगता तो म्हजे रागार जावं पूण ताका म्हजो भितरल्यान मोग आसतलो तशें कांय ना. पूण आमकां शेतां तें शेत दी तेंय एनवायरमेंट तूं वेटलँड करता बोटींग करता तें जावपा ना. बोटींग करून गेल्यार तुका ड्रेजिंग करून तें उदक बोटींग स्वता खातीर करना न्ही तो जे स्टेक होल्डर कंपनी जाता तेंच्या खातीर करता म्हणून. हय मागीर तो उदक हें मात तुका शेतान उरयतो तूं होण जालो मरे थिंगा लेवल आसपा जाय न्ही आं तूं ड्रॅप करतलो. फ्युचरिस्टीक प्लॅन तरी बसून काडा न्ही अक्रॉस द टेबल तुका बसून काडपा जाता पूण आमकां पयलें तेका सांग आमकां बरें तूं बसून काडपा तेका आनी 3 वर्स उरल्या न्ही तेगे टर्म फुडें तो येतलो जिखोन हांव ना म्हणना पूण एक आमकां 1-2 वर्स पूण ती आमी शेत करून कोत्ताय न्ही आमी. तूं मागीर वेटलँड कर कितें कर तो आमकां जायना पूण आमकां सपोर्ट करपा जाय तेणें वेटलँड ऑथॉरिटीन की आमकां हें ओपन करून दिवपा जाय. ओके सो तुजें प्रपोजल आसा की 2 वर्स तुजे जे शेत आसा ते बरें करून दी तूं शेत रोयता बरें करता आनी जे उरलेले जागा ते हितून वेटलँड जावनी बोटींग जावनी कितें उरलेले जाग्यार उरलो जाग ना आख्खें शेत करुया टोटल तूं हिंग कर मरे बोटींग इंट्रस्ट जाल्यार. ओके तानिया कडेन फूल शेत आनी हे सायडीन जे धाकटे तळे म्हणटा धाकटे तळे कडेन बोटींग कर रस्तो बरो ब्रॉड रस्तो कर बरें कर कितें म्हणटा बरें कर चोय हो बांदा मुसंडीक रोड तो बांद आनी स्वेज गेट आहा त्या सकयल सायडीन केशें वेटलँड जायना. हांव कितें म्हणटा हें आहा तोडे आहा हें दिसता तुका बरें डीप आहा इतलें हय डीप आहा. मागीर तूं समज न्ही ड्रेजिंग कितें कर हिंग दी तांकां बोटींग करपाक चल. कितलो व्हडलो जागो हो आसतलो न्ही कितलो 1000-3000 आसपा ना 3000 बोटींग कितें जातलें दुसरे पयलीं धाकटें चालू कर मागीर चोया न्ही आमकां 1 वर्स 2 वर्स शेत तुमी फेल जाले की मागीर केलें बरें. हय आमी फेल जावपा ना तूं तें सांगता आमी करतले शेत आनी आमकां कॉन्फिडन्स खूब आहा पण एक पयला हांवें एक फूल इंटरव्यू हय आयक आमकां तूं कशी तूं वस लियो म्हणटलो तुका शेत रोवपा जाय वस शेत रोय म्हणटलो हें आमकां सगळें काडून दिवपा जाय तेणें रेल्वे तें ब्रॉड केज तें आमची तें ना तूं म्हणटा ऑल कंडिशन्स शूड बी इन प्लेस सो दॅट तूं शेत रोवतलो बेश्टें शेत रोवपाक मेळपा ना तूं शेत हें शेत आतां मोदें आहा चॅनल कसो आहा ती वॉटर बॉडी धाकटे तळे स्प्रिंग आहा आयकलेलें स्प्रिंग आहा मुखार स्प्रिंग आहा ते सगळें वॉटर बॉडी म्हण सायबा. सो हे जे इशू आसा हे इशू बंद करपाचे प्रयत्न चालू आसतलो न्ही हो जो इशू पॉलिटिक्स जाता ते पॉलिटिक्स करची न्ही आमकां शेतकारांक शेत आहा ती शेत रोय न्ही
एक आमकां शेतकाऱ्यांक जीच कित्याक आतां गोवोरमेंट फुडें पावला आतां सगळें टॅक्नोलॉजी कितें येयलें आमी डॅडी टायमार तें नाहलोलें रेल्वे डॅडी तेका झगडीं कशें मारतले आतां आमी बरे MP आहाय सगळे आहा सगळे MP आहाय MLA मिनिस्टर आहाय इले बरें आमकां सपोर्ट करचो हे कोण चोयत न्ही हांव पॉलिटिक्स करूंक सोदना कोणाक सांगता तेका कोण पॉलिटिक्स हांव दाजी खरें कितें काल उलयलो तो रागान उलयन तेका म्हाकाय कितें व्हडलो भाव म्हजो व्हडलो भाव दोगांय बाराबर हेजी भाव कजन ताका सांग आमकां ओपन करून दी आमी शेत रोयताय मरे इतलें आनी हें घाण आदी नेवी कितें आनी लेटर कर बरें वेटलँड समज ऑथॉरिटीन घेयलें हातीन न्ही रेल्वे बंद करपाक तांकां ताकद आहा आमकडे हांकां लोकलां MLA तांकां म्हाका दिसना आनी दाजीन तें केलें म्हणटा तूं वयर काडला दाजी आमगे तें ओपन करून दी म्हणून करता सांगलां तेणी कालूय स्टेटमेंट आमी आयकलां हांव नासलो पूण हांवें पयलां तितून म्हाका दिसता तें बोटींग करप बरें जायना तूं बोटींग हेजे बरें मागीर चिकोल आसपाना उदो खंयच उदो आसा तोळ तूं तें आहा प्लॅनिंग आसा प्लॅनिंग कशें दर्यांतल्यान जर सपोज बरो लेवल हाडलो जाल्यार जाता दर्या उदो येयल्यार शेत पेडात ना आमगे हाडसाण न्ही तें ओके सो तुजे जे कंडिशन्स आसा शेतकार म्हणून तुजे खुबशे कंडिशन्स आसा ते कंडिशन फुलफील जाले की 100 दिसांनी तूं हांगा 120 डेजा भितर तूं शेत रोयतलो दाखयतलो की येस वी आर कॅपेबल सगळे शेतकार हॅपी वास्कोकार हॅपी आनी हे जे मायमोळेमचे लेक कम फिल्ड जेन्ना तूं उलयता मायमोळेम बद्दल कितें म्हणटा मायमोळेम लेक म्हणटा की मायमोळेम फिल्ड म्हणटा मायमोळेम फिल्ड म्हणटा इवन आतां तूं दिसता हो रस्तो गाडी वयता बरें थिंग शेत जालें आतां ते सायडीन ग्रावंड बरें शेत हे सायडीन बोटींग थिंग शेत बरें दिसतलें नेचर तें थिंगा विजिबल आपल्या जाय तें सगळें मेळपाना लास्ट रिक्वेस्ट कितें आहा दाजी बाबा हांव दाजीक सांगूंक सोदतां दाजी रागा जावप ना आमगे शेतकारांक मागणी कितें ती पुरी कर कित्याक शेतकार सदां तुजी उपकारां उत्तले हें दाजीन केलें म्हूण आनी हांव कितले MLA बोली गेलां सगळ्यां बोली गेलां एक दाजीन केलां म्हजी काळजान सदां उत्तलें आनी शेतकार 30 शेतकार तेंचेय काळजान उत्तले शेतां ती शेत दवर ते वेटलँड करून तांकां आनी घुसपाय नाका ना वेटलँड कर पण दुसऱ्या जाग्यार कर तूं वेटलँड हांव वेटलँड ओपोज ना पयलीं हांव तुका पत सांग पयलें 2009 वास्कोन कितले वेटलँड बॉडी दाखयले तितून एक खंय कर न्ही तूं हेंच कित्याक जाय तुका मायमोळे फील्ड कित्याक जाय हें पॅडी फील्ड तें करपाक जायना आनी दाजी सांग दाजी करतलो दाजी रागा जायनाका हांव कितें उलयलो तें सारकें म्हणजे मनानसून उलयलां रागा जावप ना पूण आमगेलें सॉरी फील जाता सॉरी फील हय उलयला म्हणून सॉरी म्हाका म्हगे काळजान काडलें काल म्हाका तेणें म्हणलें न्ही कोण उलयलो कितें हांव खरें म्हाका मागीर दूख जालें हांव शेतकार म्हगेलें शेतां आनी म्हाका अशीं उतरां तें आसी तें जाताच पॉलिटिक्सान तें पॉलिटिक्स करपा न्ही हांव म्हणटा पॉलिटिक्स करनाका कोणाक पॉलिटिक्स करना आमकां शेतकारांक शेत दी तुजे बिले शेतकारां हाडलेलें हांव हाडटां तूं तें वेटलँड तकलेन काड आमकां शेत बरें शेत जातलें आतां हें तें कितें करून दवरलां सगळें बंद करून दवरलां तें उदो सोड हांवें तेगे WRD लुकासा फोन केलो हांवें कितें करून दवरलां उदो सोडल्यार सगळें गेलें आनी थिंग ओपन कर आमचो हय मावथ ओपन केलें हें स्वेज सगळें बंद कर नेवी पयलीं हांवें पयर नेवीची भितर गोरवांय सुद्दां दिसता हय मरे चोय मरे हें कितें तूं आनी कितें चोय न्ही आं इवन हितून बोकडी घाल्या 10 दिसान घाता हांव बोकड्यो हें सगळें ओपन करून दिलें बोकडी कांय हाड्या घाल्या थिंगा पण कितेंय कर तुजें शेत आहा तें वाचोवपाक तूं हांवें म्हणटा दाजी म्हणटा आपूण डेवलप तुवें जायत डेवलपमेंट केलां इवन हांव तुका वालोर दितां डेवलपमेंट केलां पूण डेवलपमेंट करतना आमकांय सांबाळ सगळें चड डेवलपमेंट कर वेटलँड म्हणून चड वेटलँड 2,70,000 करूं नाका मातशें उणी कर हे जवळ वेटलँड केन्ना आसना मातशें उणी कर हें करपा जाता वेटलँड हें धाकटें 2,000 हेर कडेन तुका आनी कडेन 2,000 पासून वेटलँड आहाय ते सायडीन खंयच्यान सांताक्रूज ते सायडीन तें हे भाशेन कर ताका वास्कोन एक वेटलँड दाखोवपा जाय हें दाखय आनी थिंगा तें कितें आहा त्या वतान वेटलँड पयलीं 2009 वेटलँड ऑथॉरिटीन कितें प्रपोज केलो तें खंयचें कर वेटलँड तें म्हणटा बरें कर वास्को तो वायट करना पूण बरें करता पूण वेटलँड दोन तूं शेत रोयतलो मागीर तूं बोटींग करतलो शेतकाराक बोट घातलो शेतकार आश करनाका ती भाशा ती नाका शेतकार शेत रोयतले बोटींग ते खंय रोयतले शेतान तूं बोटींग
तू शेतकार जावपाक रेडी आसा परत? परत अजून शेतकार आमगे जितले शेजारी आहाय ते शेतकार आहाय तांकां हाडटा न्ही शेत रोय म्हणटा न्ही हिंगा आनी आमचे हिंगाय जायते ना फार्मिंग रेवल्युशन ते सायडीन मेस्तावाडे. हय हांव तुका सांगलें मरे हांव कोलवा गेल्लो हांव तुका तें सांगता ही शेत पाड पडली न्ही 97 मुगे डॅडी हांव मुगे मामी घेवन कोलवा मुगे मामी घर थिंग गोरवां व्हरून बांदून आमी जोत व्हरून बांदून थिंग शेत रोयली 5 वर्सां रोयली. हय आनी एक आहा तुका होच जागो जाय की आनी खंय दिले शेत थंय तुका शेतकार जावपाक होच जाय? अरे आनी जागो म्हाका लोकांनी मार ना दुसरे कडेन जागो सपोज जागो ते शेत सांगे सायडीन ना तशें तूं शेत ती भाड्यान घेवन पयस घालून करूं पडटा म्हाका म्हणजे आसतना थिंग कितें वचपा जाय. ओके ना हे हायपोथेटिकल क्वेश्चन जालो नो प्रॉब्लेम. तुज्या मनान आसा ते आयज खरेखर बरो उलयलो नायसली. एक पिक्चर वेगळोच तयार जाल्लो की लिओ इनिशिएटीव घेता कित्याक तरी फाटलें कारण आसतलो. आयज तूं काळजांसून उलयलो म्हाका दिसता थोडे दुकाय येयली तुजे दोळ्यांत म्हाका दिसलें. सो यू वर इमोशनल यू आर इमोशनल पर्सन. हें जें चलता वास्कोन पॉलिटिक्स टर्न घेवचें न्ही आनी हो जो सोल्युशन आसा सगळे जे म्हणटा पळय जे हांगा फायट करता ते एनवायरमेंटलिस्ट म्हणटा वेटलँड जाय. खरेखर आमकां वेटलँडाची गरज आसा फॉर फ्युचर. तुजेंय आयकपाक जाय तेंचेय आयकपाक जाय. कॉमन सोल्युशन जावपाक जाय हें आमचें मत आसा. फायनल टेक? फायनल हांव कितें म्हणटा वेटलँड जाय पूण हे 2,70,000 वेटलँड खंय वयतलो जायना. धाकटें शेत सोडून वेटलँड कराय वेटलँड कराय पूण शेतान वेटलँड करना काय. पॅडी फिल्डान हांव सांगू कोत्ता उल्लेख कोत्ता पॅडी फिल्डान वेटलँड जायना पूण तूं कोर वेटलँड. हांव म्हणटा कोर खूंय आहा ते आनी खूंय थोडे आसतले कोर आनी तुका बरें जातलें आनी तुका फार्मर सदां तूं उपकार जातलें की हें शेत तुवें राखलें म्हूण कित्याक हें शेता लागून खूब झगडलें फुडले पिळगे खातीर. मुगे चेडे हांव भायर धाडपाना चेडे एकलो गेला दुसऱ्या पासून धरतलो शेत रोयली शेतान बरें हें आहा तुका सांगलें मरे एकलो म्हाका मेळ्ळो तेका शेत आतां तेका 2 मशीन 1 मशीन आतां 10 मशीन कितें जालें. शेत इज प्रॉफिटेबल बिझनेस. 5 मिनिटान सांगलें मरे साहेब. मोदी खरें बरो दिता कितें म्हणटा आत्मनिर्भर भारत म्हणटा आत्मनिर्भर आनी हिंगा CM बरें हें करता स्लोगन दिता संपूर्ण भारत गोंया आहा न्ही कोरिया आनी CM खरें बरें CM मातसो हेल्प करतलो फार्मरांक. Definitely. So thank you very much viewers. Interview मातसो लांब जालो because it was his personal views. जे पॉलिटिक्स चलता वास्कोन खूब दीस आमी पळयता की हे इशू एक वेगळे टर्न घेतलेले आसा. प्रत्येक मनीस एक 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 उलयत आसा. सो आमकांय दिसलें जे जाग्यार स्टार्ट जालो जो मनीस हेका कारण आसा जो मनीस फायट सुरवात जे मनशान केले तो आसा लिओ बाप रॉड्रिगीस. सो तेजे कडेन उलोवया आनी स्पश्टीकरण घेवया कित्याक लोक उलयता पण स्पश्टीकरण मेळपाक जाय. जे पॉलिटिक्साचे आन्सर दिले जे पर्सनल रिलेशनशिपाचे बद्दल आन्सर दिले सगळे ऑल ओपन आन्सर अँड मेसेजीस टू दोज criticizing him as well as criticizing the farmers body. So thank you very much Leo Bab and thank you very much viewers for watching the video till now. Also thank you very much viewers for making so many comments in our last video. इतुनी तुम्ही comment you leave your comment about your views. What is your views? तुमच्याकडे स्पष्टीकरण फुल असा. Thank you very much. Keep watching Goa News.